Hi friends, good morning and welcome back to my YouTube channel. चोय उठला आणि फ्रेश कोणाचे हा चा पिवपा वयता त्या बेबी उठलो ना अजून न्हिदलोले हा ओके सो आतां चा पिता आनी चायको म्हणटू राती केलोलो भाकरीचो सो तो आतां खातो आयज आमी चण्या रोस करताय सो हेचे मसालो भाजू घायला कोथमीर चिरें बडशेप लवंगां आनी टिक्की आनी स्टार एनिस घायला दगड फूल म्हणटाय तें तें मातशें भाजून घेता आनी मेथी घायल्या एक सायडीन थंड उकडोवंक दवरलो हाय कुकरान मसालो भाजलो म्हणटरी सोयानी पियाव भाजतले आनी चोयो सुके सांगो तेय भाजून घेता मातशें मागीर सगळें मिक्स करून मिक्सरान वांटून घेतलें चोय सुंगटां क्लीन करून दवरलो हाय ओके सो ती मागीर फ्राय करतलें सद्या मिठू लायलां मागीर मसाला लायन फ्राय करतलें चोय रोस करून दवरला आतां हण्णां तेल घायलां सासव आनी करीपत्ता घायले आतां प्याव आनी ग्रीन चिली घातलें आतां चोय सुंगटां फ्राय करता ओके सो हांवें ताका फर्स्ट टर्मरीक पावडर घातलें चिली पावडर दोसो आनी जिंजर गार्लीक पेस्ट आनी कितें हांवें उदक लायलें ना फकत मिठू लायलोलें सो आतां घाता जिंजर गार्लीक पेस्ट आनी रेशाद मसालो येदोसो तें घाता आनी मिक्स करता चोय जिंजर गार्लीक पेस्ट घाता तसो चिली पावडर घाता तो घायलो तो कित्याक स्पायसी आहा तो मातसो टर्मरीक पावडर घाता आनी आतां चोय रेशाद मसाला मिक्स करून मातशें दवरतलें आनी फ्राय करता मातशें दवरता आनी मागीर फ्राय करता आतां चोय बाय प्रॉन्स फ्राय करता ताका पेस्टींग करता हांव मसाला लायला ना ओके सगळे फ्राय करता आनी मागीर मेळटा तुमकां सो हितून आतां बटाट घायले
मातशी बॉयल जावपाक घायले. हेचे उपरांत चोणे घातले. हेचे प्रॉन्स फ्राय करूंक घायले आमकां. त्याचा मसाला घाता. मसाला घायला हें आतां देव धवो घायला. मातशें शिजोवन दवरता. A few moments later. थंय रोस जालो आनी हाडलो भितर. ओके, आतां आमी जेवपा वयताय. हांव आतां चोय भायर बसून आसलोलें, सो इतलें कोले रडोंक लागले. गे रडत आसताय ते आवाज घडये येता आसतलो. आतां सद्या बंद जालें. चोय रडटाय ते आवाज येता. एशी ती मुखार झाडांनी रडटाय ते. एक केळीको तेशी मुखार थिंगा एक झाड आहा, ते झाडाको थिंगा हाय आसतले. आयज लागीं आवाज येता. तूं लागीं येताय ते चोय हिंगा कोले. कोल्या हिंगा चोयल्याय पोगले म्हणटाय तेश कोन लायव्ह. जाल्यार हांव टिवी चोयलो पयलीं. हिंगा येयल्या काजार जाल्यार चोयलें. आमी च्या बी पिलीं आनी आतां हांव भांडां चुलीर उजो घालूं वयता. ओके, दोवोत तापोवपा दवरता. सो जायन गेलीं. आनी पावसूय झोडटालो. आतां थांबला मातसो. आतां स्टॉप जालो तो. आतां आमी बसून तियात्र चोयतालीं. नावल बीन सोगलीं. चिवपा चिल्लें बाये म्हुणटो हांवें आतां लायलां. तियात्र चोयत चोयत तेशें फीड केलें तेका. आनी आतां आमी जेवतलीं. ओके, सो आयज दिसपा म्हुणटो पावस झोडटालो. मोदें मातसो गेलोलो आतां पोत्तून स्टार्ट जाला चोडों. आनी भायर कांय हूंय गेल नाय. पावसूय झोडना आनी बाय थोंडी जालो आहली. अेश म्हुणू भायर सोल नाय तेक गेल. आतां जेवपा वयताय. म्हुणटो जेवणा शीत कोडी, शीत रोस आनी सुंगट फ्राय केलो हांवें. सो मुगे ब्लॉग लायक जायत जाल्यार लायक कोराय, कमेंट कोराय, शेअर कोराय आनी प्लीज सब्सक्रायब करूं विसर नाकाय. ओके, जायत जाण चोयन वयताय मुगे विडियो बट सब्सक्रायब कोन्नाय. ओके, प्लीज सब्सक्रायब कोराय. आनी कोण सब्सक्रायब केलें तांकां थँक्यू. ओके, गूड नायट, टेक केअर, मोगासू.